मोगाच्या भावा भयणीनो बरो दीस तुमकां मागता आनी बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन आज 7व्या दिसाच्या नव्यानाक येवकार मागता. आज आमी विश्वासपण म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या फळा विशीं नियाळ करता. सत परकेले वरवीं विश्वास उपजता आनी हो विश्वास विश्वासपणान बदलता. जेजूची उतरां विपरीत जाल्ली म्हूण सबार ताका सोडून गेले तरी जेजू देवाचो पूत म्हणल्या विशीं 1200 दिसांनी विश्वासपणान पतयले. जेजू पतक्यांचो सोयरो जाता म्हणल्यार सत परकेलेंच जाकेव सर्व वायट सांडून जेजू थंय विश्वासपण दाखय लागलो. काजारी बेसांती एकामेकाचो मोग परकिल्ले मात्र सदांच विश्वासपणान जियोंक शकतात. एकामेका दिल्ली साक्रामेंताची भास संतोषान जियेल्ले वरवीं खऱ्या साक्षेची क्रिस्ती जिवीत जियोंक पवित्र आत्मो सर्व काजारी जोड्यांक सक्तेन बरू म्हूण आयच्या नव्याना वेळी मागया. आज ह्या कार्मेल गुड्यार एक ऐतिहासीक दिसी आमी आचरण करता. 1996 इसवेच्या जानेराच्या 11 तारखेर ह्या कार्मेल गुड्यार बाळोक जेजूच्या पुणशेताच्या देवाळाचें समर्पण जाल्लें. देखून हो दीस ह्या देवाळाच्या समर्पणाचो रुपयाळे उत्सवाचो दीस. फाटल्या 25 वर्सांनी बाळोक जेजून लाखो लोकांक तांच्या जिवितांत विशेष देणी दिवन जिवीत नंदन केला. ह्या पासोत काळ जातावन आज अर्गां पाठयतना बाळोक जेजूच्या कृपेची जर चराय कुशीनी वाळूंक सर्व लोकांनी ताका मान दिवंक फावो जायशें केलें आसता आमी सगळ्यांनी आमच्या शेगुणाच्या जिणेद्वारे बाळोक जेजूक विश्वासी रावंक सदांच प्रयत्न करया. ह्या रुपयाळ्या दिसा प्रत्येक जावन जी जोडी भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागून आसात तांचे अत्रेक बाळोक जेजू आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागया. ह्या मिसाची तसमां ह्या परी आसात. देवाक अर्गान जावन मिसां भेटयतात जुलियाना फर्नांडीस, ऑल्विन प्रकाश आनी जेनेट सल्डाना, विल्फ्रेड आनी मर्लिन डिसोजा, जेसिंता पिंटो, जुलियाना मेनेझस, सिल्वेस्टर डी कुन्ना आनी कुटाम, वॉल्टर नजरेत आनी कुटाम, जेरो मातेयास आनी कुटाम, जो स्टीफन आनी रेशमा लिडिया सिक्वेरा, अल्बर्ट मेनेझस, हॅरी पिंटो, ऑल्विन आनी प्रिया डिसोजा, मेरी डिसोजा, विन्सेंट आनी फिलोमिना पिंटो, लीना सिरिल बेनिस, रुफिना डिसोजा, सेड्रिक सेल्डाना आनी कुटाम, विन्सेंट ब्रँक आनी कुटाम, प्रेसिल्ला पसान्ना आनी कुटाम, अल्बर्ट मोनिस आनी कुटाम, फ्रांसिस मिस्कित आनी कुटाम, लुईस डिसोजा, अमाया मोनिस, जुवाने मचादो, ग्रेसी पिंटो आनी सोनाली जास्मिन, रोमन आनी लीना मिरांदा. प्रत्येक किराद्या खातीर मिसां भेटयतात सतरन डी अल्मेडा, इग्नेशियस डिसिल्वाच्या आत्म्याक मिस भेटयता डिसिल्वा गेले कुटाम, क्रिस्टीन फर्नांडीसाच्या आत्म्याक मिस भेटयता अल्बर्ट पिंटो. ह्या तसावां सवय आमचे वैयक्तीक तसावां बाळोक जेजूच्या मानाक आमी भेटोवन प्रवेश गिताद्वारे आमी मिसाची सुरवात करया. उद्रव्या Eko dan cium ketika
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावण आनी भयणीनो, आमी येदोळसो आयकल्या आयच्या नोवेनाचो विशय खरेंच तुजें तें विश्वासीपण आनी देवाचें विश्वासीपण वर्तें जावन आसा. आमी आमच्या जिवितांत अविश्वासी जाल्यार देव सदांच विश्वासी आनी जें कितें आमी मागता तें देव आमकां फावो करता. त्या भरवशान आशेवन आमी हांगासर जमल्या. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली घेवंक, जेजूची कृपा जोडूंक आनी आमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावंक आमी हांगासर जमल्या वसता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत विशेष रितीन काजारी जोड्यां पासत मागया तांणी तांच्या जिवितांत एकामेका विश्वासी रावून देवाची खुशी आपल्या जिवितांत जारी करून सांगता हे कुटुंब जावन देवाक विश्वासी जावन जियोंक गरज असली आदार कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार अनवर आयिल्ल्या वेळार आमी जावं पुरो अविश्वासी जाल्या हांव देवा थंय विश्वासपण दाखोवंक ना. ह्या सर्व घडयेचो आमी उगडास करया. देवा लागचें एकामेका लागचें बोगसाने मागया आनी नितळ काळजान नितळ मनान ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेल घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. सर आमी सांगता मेळून म्हणया, हांव पत्की सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तनान सरून वायट हाडून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओमचो अपराध, ओमचो अपराध, ओमचो व्हड अपराध. ह्या पसत भुरग्यां सदां संवकार मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं मर्याद करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सडवण केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताची घडसाण साकून दादोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरांत आनी बसलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रसवट चलयता ससनाच्या ससना. रुताच्या पुस्तकांतले वाचप. रुतान जाप दिली, तुका सोडून फाटीं वचोंक म्हाका बोळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांवी वेतली आनी जंय तूं रावताय थंय हांवी रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. जंय तूं मोरताय थंय हांवी मोरतली आनी थंयच म्हाका पुरूंक सोडटली. मरण एक सोडून हेर कांयच म्हाका तुजे तावन
वेगळी करीत जाल्यार सर्वेस्परा म्हाका निश्चुरांतली निश्चूर ख्यास्त लाव. रुतान नवमी सांगता वचूंक दृढ निर्धार केला म्हूण तिका कळटस तिणें तिका सडीत कांय सांगलें ना. देवाचें उतर हें. विश्वास तो उठता तो निसा की भागी जोखून वाईट बुद्धीना नष्टांची वाटना तू करोस भागी धनशास्त्रांतून लासून दीस रातीनी याळटा तू करोस भागी सर्वेस्पराते वाचे विश्वास तो उठता तो निसा की भागी वळा देगे रोयलेल्या रुखा बरी वाडून बरे फळ दिता हाती घेऊन केले हर एकटाची कामे फळादीक जाता सर्वेस्पराते वाचे विश्वास तो उठता तो निसा की भागी कोटेश्वर वार्यांते पोलो पल्ले परी न पैसा तेले नीती वोन वाटानी बावाटान चलतेल्या बेसाव लागतेले सर्वेस्पराते वाचे विश्वास तो उठता तो निसा की भागी सर्वेस्पराते वाचे विश्वास तो उठता तो निसा की भागी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सामा तेव्हा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. सर्गींचे राज अशें म्हणयत
एक मनशाक आपलें घर सोडून परगांवाक वेताना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुड बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य तेकीत ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पयनार गेलो. 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वैवटा घाली आनी सडीत 5 तालेंतां जोडली. तशेंच 2 तालेंतां घेतल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडली. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकार गेलो आनी धरणींत एक फोंड काडून आपल्या धनियाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येताच तांचे लागचें लेख घेवंक लागलो. तवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो, धनिया, 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यांत. तवळ ताच्या धनियान ताका म्हळें, शाबास बऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा. ल्हान संगतींनी तूं पातयेनेचो म्हूण दाखयली, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. हे तुज्या धनियाच्या संतोशांत वांटेली आसा. देवाचें उतर है वाकली तुका क्रिस्ता. सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरतात ते निसाकी भागी. जेचो बाळकाताई, म्हज्या मोगाळ भावण आनी भयणीनो, ही एक ल्हानशी काणी. एकलो मुर्तीकार आसलो आनी हो मुर्तीकार देवाचो इमाज्यो करतालो आनी इमाज्यो करून मार्केटीक बाजाराक व्हरून विकतालो. हे ताची वृत्ती जावन आसली. आनी अशें इमाज्यो करता आसतना एक दीस ताच्या मतींत एक सवाल येता, देव आसा की ना? जर देव आसा तर आमच्या जिवितांत इतले कश्ट कित्याक? आमच्या जिवितांत अनवरां कित्याक? पिडा कित्याक येता? आमच्या जिवितांत कितलें केल्यार संतोष समाधान कित्याक ना? जावं पुरो आमच्या जिवितांत असले एक सवाल थोडे फावटी येता. जावं पुरो आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, विशेश करून काजारी जिवितांत कश्ट येताना, पिडा घरांत पिडा येताना, ह्या दिसांनी आमारेकार पिडे वरवीं सगळो लोक कश्ट येताना आमी जायते फावटी सवाल विचारला, जावंक पुरो देव अशें जावंक कित्याक सोडता? देव आमच्या मदें आसा गी? आनी हे सवाल तो मतींत आठवून आसलो आनी हे सवाल घेवन एक आध्यात्मीक गुरू थंय तो येता आनी सांगता, तूं देवाचें ध्यान करताय, मागणें करताय आनी लोकांक देवा विशयांत सांगताय. देव निसावन आसा गी? देवाचें अस्तित्व आसा गी? जर देव आसा तर मनशा जिवितांत इतले कश्ट कित्याक, पिडा कित्याक? आनी मनीस कित्याक आपलें जिवीत संतोशान जियोंक शकना? देवाक हें सर्व पयस करून मनशा जिवितांत बरें कित्याक दिना? तवळ वो आत्मीक गुरू त्या मुर्तीकाराडे सवाल करता, तूं कितें करताय? तुजी वृत्ती कितें? तवळ तो सांगता, हांव एक मुर्तीकार देवाच्यो इमाज्यो करून मार्केटीक बाजाराक व्हरून विकता. तवळ परत वो आत्मीक गुरू सवाल करता, कितें तुवें केल्ल्यो इमाज्यो सकड विकून वेतात? थोडेपणी उरतात? त्यो उडिल्ल्यो इमाज्यो कितें करताय? उडयताय गी? तवळ मुर्तीकार सांगता, ना, हांवें केल्ल्यो इमाज्यो हांव उडयना, कित्याक भोव मोगान हांवें त्यो केल्यात, सकड म्हज्या हातांनी हांवें केल्यात. आनी थोडे फावटी त्यो विकून वचना जावंक पुरो, त्यो ताचे कल्लार डल जालां जावंक पुरो, लायट दिसता जावंक पुरो, ह्या कितें इल्लें डॅमेज जालां जावंक पुरो, देखून हांव परत त्यो घरा हाडटां आनी म्हजें ब्रश ताचे भायर घालतां, परत नव्यो करतां आनी एक फावटी बाजाराक येतना तो विकूंक प्रयत्न करतां. तवळ वो आत्मीक गुरू सांगता, आमचो देवी तसोच विश्वासी देव सदांच आमच्या मदें जियेता. आमच्या कश्टांत, आमच्या अनवरांत
आमच्या पिडेंत, आमच्या संतोषांत, आमच्या सुखांत, आमच्या कुटुंबांत हर एका घडये देव आमचे सवयेंत जियेता, कित्याक तो जावन आसा विश्वासी देव आनी वर्तें ताचें तें विश्वासीपण. वकाळ भावण आनी भयणीनो, आयच्या नोवेनाक येदोळ समय आयकल्ले बरी नियाळ करूंक दिल्लो विशय जावन आसा खरेंच वर्तें तुजें विश्वासपण. देव निसायकी विश्वासी. विश्वासपण जावन आसा देवाचो एक वर्तो गूण. देवान आपणे केल्ले भासवणे थंय सदांच विश्वासपण दाखयता आनी आमचें जिवीत एकामेकाचेर आसच्या विश्वासाचेर आसा आनी विश्वासपणाचेर तें तीर जाता म्हणून आज आमकां कळयता. आमचें जिवीत काजारी, विशेश करून काजारी कुटुंबा जिवीत एकामेकाचेर दवरल्या विश्वासपणाचेर तीर जाता. आमी ह्या बाळूक जेजूच्या भक्ती आमी सगळां ह्या बाळूक जेजूच्या भक्तिका आनी ह्या पुणशेताक आमी वेता. आज 25 वर्सां ह्या पुणशेताक जातात आनी ह्या 25 वर्सांनी जायतो लोक हांगासर आयला, आपली मागणी घेवन आयला, तेसांवां घेवन आयला आनी त्या विश्वासी देवान सर आमची मागणी संपयल्यांत, पूर्ण केल्यांत आनी आमी आमची मागणी घेवन येवनूच आसाव आनी जेजू आमचे ते पूर्ण करत आसता. ही आमची पातयेन विश्वास आनी देवाचें वर्तें तें विश्वासीपण. चडवणेच्या चरित्रेंत आमी पळयता जाल्यार संवसाराच्या सुरवेतावनूच देव ताच्या विश्वासपणाक नांवाडला. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता कशें देव इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें भायर हाडटा आनी बसयल्ल्या गांवाक पावयता. वाटेर कश्ट येतना इस्रायल परजा देवाचेर दुबावता. अन्य देवा फाटल्यान येता, बोंबे पुसा करता जाल्यार देव तांच्या फाटल्यान आसता, देव तांच्या संगता आसता आनी तांकां फाटी परत आपोवन हाडटा आनी ताणें बसवणी केल्या प्रमाणे विश्वासीपणान ताची बसवणी पूर्ण करता आनी तांकां बसयल्ल्या गांवाक पावयता. अब्रामाचो दाखलो आमी घेतलो तर अब्रामाक देवान विंचलें. जेन्ना अब्रामाक देवान विंचतना देवान सांगलें तुजें असलें सकड तूं सांडून हांवें दाखोवच्या त्या देशाक तूं ये. आनी देवान अब्रामान देवाचेर भवर्त दाखयलो, आपलें सर्वस्व ताणें सांडलें. आमी म्हणटा एब्राहम जम्प्ड फ्रॉम नोन टू अननोन. अब्रामान कळीत नासले नासले कडेन उडी मारली. अब्राहमाच्या भवर्ता लागून देव ताका बसनी कर सांगता, मळबाच्या नेकेत्रा बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी हो देश हांव तुका दितलो. उतार प्राय म्हणसर अब्राहमाक संतती लाभोंक घातली जाल्यार अब्राहम तसो भवर्त सांडिना, विश्वासपणान जियेता. आनी उतार प्रायर ताका मेळिल्लो एकलोच पूत देवान सॅक्रिफीस भेटोवंक विचारल्या वेळार परत तो ताचे देवाचेर भवर्त दवरता. विश्वासी देव म्हाका केदीस सांडचो ना म्हणलो एक अखंड भवर्त ताचे थंय आसता आनी त्या भवर्तान तो जियेता आनी विश्वासी देवान ताणें केल्ले सर बसोवणी तो पूर्ण करता. अशें देवा आनी अब्रामा मदें एक मोगाचो बांद, मोगाचो संबंद करता. आनी हें सत आज जेजू ह्या संवसाराक धरच्या मुखांत पूर्ण जाता. देवान एक सडवण दराक बसयल्लो, काळोखांत जियोवच्या मनशा कुळाक, उजवाड जावच्याक, उजवाडांत चलोवच्याक, अंकारांत आसल्या पातकाच्या कोशेतांत आसल्या लोकांक उजवाडांत चलोवच्या खातीर देवान एक सडवंदर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक उजवाड कसो बसयलो. आनी ही बसवणी देव आपल्या पुताक धरच्या मुखांत बसवणी पूर्ण करता. जेजू ह्या संवसारांत येवन मोगान, विश्वासान आनी विधेयपणान बापाचें काम संपूर्ण करता आनी देव विश्वासी म्हणून सगळ्या संवसाराक दाखोवन दिता. देखून सा पेद्रो सांगता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. विश्वासपणान जेजूक तो सांगता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो, हो क्रिस्त जावन जिव्या देवाचो पूत जावन मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो आमकां जिवीत दिवच्या खातीर, आमकां बरें करच्या खातीर. आज आमी ह्या नोवेना दिसा ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना कशें देव विश्वासी गी तशेंच आमी आमच्या जिवितांत विश्वास म्हणून दाखोवंक आमकां प्रेरण दिता.
आमच्या जिवितांत सकट बरें चलून आसतना आमचें जिवीत कुशलकायेचें जदोसकायेचें जावन आसतना देवाचेर विश्वासी रावूंक आमकां भोव सोंपें भोव सुलभ. पूण आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना पिडा आनवरां येता आसतना दुबाव आमच्या जिवितांत दोसताना देव आमचे संगी आसा गी म्हणून एक सवाल आमच्या मतींत येताना आमी विश्वास सांबाळता गी. ह्या वेळार आमी देवातय अविश्वासपण दाखोवचें साध्यता आसा. आमी संवसारी वस्तूंक लाभदोन संवसारी वस्तू फाटल्यान वचोन संवसारांत सर्वस्व म्हणून पातयेवन जियोवची साध्यता आसा. आनी ह्या वेळार विशेष रितीन ह्या मारेकर पिड्या वेळार आमी संवसारी वस्तू फाटल्यान संवसारी वस्तूचेर विश्वास दवरची साध्यता आसा. आमच्या लग्न जिवितांत काजारी सोड्यान पतीने वेर दुबाव करता आसतना दुबाव म्हणलो किडो तांच्या मतींत येता आसतना एकामेकांतय अविश्वास म्हणून दाखोवचें साध्यता आसा. आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें दुबाव येता आसतना अविश्वासपण दाखोवचें साध्यता आसता. धार्मीक जिवनांत ही कश्ट येतना म्हाका निसावन देवान विसलागी म्हणलो दुबाव येतना अविश्वासी जावचें साध्यता आसा. असल्या परिस्थितींत आमकां हे आयचो नवेनसो संदेश कितें आमच्या जिवितांत आमकां फुडें कितें जाता म्हणलें भे आमकां दोसता भे आमच्या जिविताक पोकोळ करता आनी भे जावन आसा विश्वासपणाचें दुस्मान. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें 2 नौकरांनी आपल्या धनयाचेर विश्वास दाखयलो. धनयान दिल्ली तालेंत तांणी गळसिली रिस्क तांणी घेतलें कित्याक ते धनयाक जाणा आसले सत ते जाणा आसले देखून तांणी धनयान दिल्लें ते तालेंतां गळसिली आनी देखून ताका सांगलें शाबास बरें आनी पातयेनीचे साकरा ल्हान संगतीनी तुमी पातयेनी दाखयली देखून व्हड संगतीनी ती जबाबदारी तुमकां दितलो म्हणटा तो धनी. पूण त्या तिसऱ्या नौकरान कितें केलें भे ताका दिसलें धनयातय आनी आमी वाचता बियान ताणें वचून तें तालेंत मातये पंदा पूर्ण दवरलें आनी तशेंच पाटी त्या धनयाक पाटी दिलें ताणें. सत जाणा जावंक तो पाटी सरलो धनया विशयांत जाणा जावंक तो पाटी सरलो देखून धनया विशयांत ताका भंय दिसलें आनी तो अविश्वासी जालो. तो एक अविश्वासी नश्टी साकूर जालो. तर मोगाच्या न्हू कश्ट पिडा आनवरां आमच्या जिवितांत मारेकार पिडा आमच्या जिवितांत येतना आमचे मदलो तो विश्वास आसा गी. ह्या दुबाव आमच्या मतींत येता आनी हो दुबाव आमच्या मतींत येतना नवेनसो संदेश आमकां कितें नवेन ह्या आयचो संदेश कितें लिसांव दिता. पयल्या सुवातेर देवाक विश्वासी रावा जायतेर आमचो भावार्थ घट करूंक जाय. जेजूच्या शिसांनी येवन जेजू कडेन प्रार्थना करलें सोम्या आमचो भावार्थ सडय इनक्रीज आवर फेथ. भावार्थ म्हळ्यार हेब्रेवाच्या पत्रांत अध्याय 11 एका वाक्यांत आमी आयकता भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्थ म्हळ्यार लीप इनटू डार्कनेस म्हणजे काळोखांत उडी मारची म्हणटा सोरेन किर्केगार्ड एक तत्वशास्त्री. जेन्ना आमचे थंय भावार्थ आसा तवळ आमचें जिवीत काळोखांत हांवन भायर येवंक साध्य आसा. उजवाड जावन आसलो जेजू आमकां अंतरांत हांवन काळोखांत हांवन भायर हाडटा. आमी कश्टांत आसल्यारय जेजू आमकां संग दिता देखून तो सांगता कश्टांत येयले न्हू आनी वाजान वयतलो न्हू म्हजे सरशी या हांव तुमकां विशय दिता. कश्टांत आसतना आमकां आमच्या जिवितांत अनवर येतना दुखांत बेजारांत आसतना जेजू आमच्या संगता आसा. जुआंच्या वांचेलांत अध्याय 14 वाक्य 1 आमी वाचता तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा. जेन्ना तुमचो विश्वास देवाची महिमा देखूंक शकता आमचो विश्वास देवाची महिमा देखूंक शकता. देखून जुआंच्या वांचेलांत अध्याय 11 40व्या वाक्यांत आमी वाचता जेजून लाजरसाक जिवंत करता सांगलें मार्ताक सांगलें तूं विश्वास दवरशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. तो विश्वास दवरशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी विश्वास दवरता देवाचेर विश्वास दवरता एकामेकाचेर विश्वास दवरता तेवळ देव आमच्या संगत आसा आनी देवाची महिमा आमी देखूंक शकता. दुसरें जावन आसा देवाचें उतार.
आमच्या कसलेय समस्याक देवाचें उतार जाप जावंक पावता. देवाचें उतार आमच्या समस्याक जवाब सोदून दिता. आनी जेजू सांगता हांवूच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे बरेपाद गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना. जेजूचेर विश्वास दवर जाय तर सत कितें म्हूण जाणा जाय आनी हें सत आमकां देवाच्या उतरांत मेळटा. आनी जेजू जावन आसा सताची वाट आमकां सतान चलोवन व्हरता आनी आमकां जिवीत दिता. आनी जेन्ना जेजू जिवीत दिता तें विश्वासपणाचें जिवीत आमकां दिता. आनी तिसरें जावन आसा पवित्रात्मो. आमकां विश्वासपणान जियोवंक पवित्रात्मो प्रेरण. कळकेर ती आमी चलतना पवित्रात्मो आमकां विशेष धैर्य आनी बळ दिता. विश्वासपण पवित्रात्म्याची फळ जावन आसा आनी ह्या पवित्रात्म्याच्या फळा खातीर आमी सदांच आशेन जियेवया. ह्या पवित्रात्म्याच्या फळा खातीर आमी मागया. आनी चवथें जावन आसा मागणें. आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमी एकामेकांतय विश्वासपण दाखयचे तर आनी तो विश्वास देवा थंय पूर्ण जायचे तर आमी मागणें करूंक जाय. जे कुटुंब सांगता मागता सांगता रावता. आमी सांगता मेळोन मागता आसतना आमचो थंय आसलो तो दुबाव पयस जाता. आमी एकामेका बोगसूंक शकता. आमचे थंय कितें म्हणी उणेपण आसल्यार तें आमी एकामेका थंय भरती करन विश्वासान जियोवंक शकता. काणा शारांत लग्नाच्या मटवांत वायन उणें जाल्लो आनी मोरयेन जेजू कडेन सांगलें आनी निमाणें मोरयेन सांगलें तो कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तें तुमी करा. आमकांय आमच्या कुटुंबा जिवितांत काजारी जिवितांत जेजू मोरी सांगता तो कितें सांगता तेंच तुमी करा. आमी देव आमकां सांगले बरें करता आसतना आमी विश्वासपणान जियोवंक साध्य आसा. मदर तेरेसा म्हणटा आय डू नॉट नो हाऊ सक्सेसफूल आय एम बट आय एम ऑलवेज फेथफूल टू गॉड म्हणटा. हांव कितलें सैत्यवंत म्हूण हांव नेना पूण हांव सदांच विश्वासपणान जियेल्या. विश्वासी देवान म्हाका आपयला आनी ताणें म्हजे थंय विश्वासपण दाखोवन म्हाका एक मिसांव दिला आनी हांव सदांच विश्वासपण दाखोवंक प्रयत्न करता आनी हांवें विश्वासपण दाखयला म्हणटा ती. आमचें हर एकल्याचें एक आपोवणें आसा. जावं पुरो धार्मीक जिणेक आपोवणें ह्या काजारी जिविताक आपोवणें. विश्वासपणान जियोवंक देवान आपोवणें दिलां तर आमी विश्वासपणान जियेवया आनी तेच विश्वासपण जियेत आसतना आमी देवा सांगता जियेया. एक कुटुंब जावन जियेया. आनी आज आमी तसो तो जेजून सांगलें पुनर्जिवीत जेजून सांत तोमासाक सांगलें तेंच आमी परत उडास काडया. बेविश्वासी जायनाका पूण बगार सत्मान. बेविश्वासी जायनाका बगार सत्मान. आमच्या जिवितांत आमी बेविश्वासी जावचे नाका. एकामेका थंय अविश्वास दाखोवचे नाका आनी आमी विश्वास करया देवाचेर कुटुंबांत एकामेका सगळ्यांचेर आमी विश्वास दवरया. मोग थंय स्थापीत जावं दी. समाधान थंय स्थापीत जावं दी. बोक्सांनी देवाचें बोक्सांनी थंय वळोवन दी. बाबा फ्रांसीस सांगता जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो चड ताणें महत्व दिलो देवाच्या बोक्साण्याचेर आनी मनशाच्या पातकांचेर न्हय. देवाच्या बोक्साण्याचेर चड ताणें महत्व दिलो आनी देवाचें बोक्साणें कित्याक म्हूण कितें म्हूण ताणें लोकांक कळयलें. तशेंच तें बोक्साण्यांत आमी जियेत आसतना देव आमकां आशिर्वाद करतलो कृपेन भरतलो आनी विश्वासपणाचें जिवीत जियोवंक तो आदार दितलो. वर्तें ताचें विश्वासपण. आमेन. Tuji
म्हज्या मुगाळ भोवण आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातान तें बलिदान सर्पद्वेदार देवोवपाक मानता तसलें सावमून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पोयसबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागताव ते आमकां खरेपणी मेळटले म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयताव ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागताव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशी आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रतीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वखणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sagut pergetuya. Sunyaci tuji ber ami sebrata. Tuji pura jiwan po ami pergeta. Tujainya kami berderita. Tujainya kami berderita. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे मये संगती भगेवन सुसे तिसोंडीस गणपती भगेवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मानान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदमदूतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. माया मोगासोन एकवट सगुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सर्व सुभागी. पूण जे उतरडीस म्हाका भलायकी मेळटली.
जिवी म्हाका लागून उसाची पतिलो अपमान सुसो जीवन तुका भेटो दिलो तुझी खुशी त्याग केलो बापा खुशी आलो तुझी खुशी त्याग केलो बापा खुशी आलो जिजू मुखार जिजू दयाळ मुझी दयेता स्वागत तुका हरसां मुझा वज्ञात तुझी दुखा तुकाच म्हाका ओपन दिता अग्नी प्राण सता प्रार्थया प्रतिवंत बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देवन सगळ्यांनी दिमी मोडचे म्हण तुवें येवचले हे तुझे बोगाचे येवजणे पसत हो दिवसने सो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोवंक आमकां फोव कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सरगार तुका ससनाक वाकारूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. दायकन बसात. आज काजाऱ्यां खातीर मागचो दीस फाल्यां आमी दानी खातीर मागतले. आयचे हे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले आनी अर्थाबरीत शिकोवन दिले यासाक जावन आसात बाप लेस्ली लोविस डॉमिनिक मेळाचे यासाक प्रस्तुत पेरमुदे कायार हांगासर सहाय्यक विगार जावन आपली सेवा ते दिवन आसात. आमचे खातीर मीस पेटोवन आनी मागिल्ल्याक आनी बेसांव दिवच्या फादर लेस्ली लोविस तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजू बाळकाचे विस्तार आशिर्वादां तुमचे वयर आमी मागता. फादर लेस्ली लोविस आमच्या कॉवेंतांदासच्या फादर लॅन्सी लोविस असो धाकटो भाव आज आमकां 10 वरांक पिवन आनी वुंडो दान दिलां. ताणें मुखार येवन मनाची वात आमच्या प्रधान याजकांत घेवची. शर्ली डायना डी सिल्वा सवेरेपुरा आनी एक नांव सांगनासतना एक भक्तीक तुमी आसल्यार मुखार येवचें. ओके कोणी येवना. सर्वांक देव बरें करूं. आज 9च्या वेळार विशेष रितीन आमी काजारी जोड्यां खातीर आमी मागतल्या आनी आराधनाच्या वेळार सर्व काजारी जोड्यां खातीर मागणी आसतली. त्या देखून थोडो वेळ कोणी मिस जाल्या उपरांत रावन आमच्या पतीक पत्नीक कुटुंबा खातीर आमी आज आयचे एवकरिस्ताच्या आराधना वेळार मागया. आतां सर्व आमी उबी रावया आनी मिसा स्वाक्रेचो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि सर्वपदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो.
वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावन सो म्हजो संतोस म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो इस जावन शियलो सर्तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फोव जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणून वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितल्यान चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. भोव भयणीनो सर खाजरे जोड्यांक सुम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. सुमी जेजू तांकां प्रामाणीकपणान चलोवंक विश्वासीपणान चलोवंक जायचे करपा भलायकी फावो करून म्हणून आमी मागया. प्रत्येक जावन मनस्ताप राग मोसोर आसून विच्छेदन आशेवंची खाजरी जोडी तांकां सुमी मती उजवाड दिवन बेगीन लागीं करून दी आनी एक बरी खाजरी जिवंक करपा फोव करून दी म्हणून आमी मागया. आमी सुमेस्तांनी आमच्यो बसावण्यो ज्यो आमी पवित्रस्नानाच्या सक्रामेंतान केल्ल्यो सदांच जियोवंक आमच्या छबेसा प्रमाणे जियोवंक जायचे करपा सुमी आमकां फोव करून दी म्हणून जेजू बाळका लागीं मागया. सांगात आमी म्हणया ये भगवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी अज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता सो हात बेसावन दिवंक आसता तुका पातयेन उलो मारलेल्या सगळ्यांक देन तूं आयक तुज्या बेसांवांनी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो. जेजू बाळका आमचेर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें जेजू बाळकाक मागणें. ये अजा पंचायत जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळचे दीस घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडून आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतेन बरलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतल्या त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमच्या वेले सर कस निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वरुणच्या सदां सर्वता आमेन. बाळका जेजून आमकां येदोळ सर ताच्या सांगातपणांत एका पुरबायेचें खाजरी जिवीत सारूंक कुटुंबा जिवीत सारूंक आदार दिल्ल्या पासून ताका रगां दिवन सांगात आमी म्हणया ये भोव उद्धार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटूंक आमी आयल्या तुज्या काकुळती आमी वर्णीत येल्या. असो आमचो देव वरसणार आनी सांबाळना आमची सगळी पातळी तुजेर आमी दवरता. तुज्या पंचा इमाची मरेपा तुजे भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजे कळांतले दैवीक मजत जोडून दी. सर स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजू आमेन. तकले बगावन सोम्याचो आशिर्वाद आमचेर आनी सर खाजरी जोड्यांचेर मागून मागया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवे जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक